नेमलेले असतात त्याच्या खातीर काम करात. आम्ही कितें करतात, कोणाला तरी कॉन्ट्रॅक्टराच्यो फायली व्हरतात आणि श्रमशक्ती भवनाच्या सकल त्यांचे कडल्यान कितें घेवन तांकां फायली व्हरून दिवपाक हें आमचें सध्या काम जाल्लें आहा. बरेचशे जाणांक खबर ना, आमकां ऑफिसान येनासतना आमकां कांय कळना म्हणून. ह्या सगळ्यांनी पळोवन आज विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. भाई सध्या गोंयान पावस पडटा आनी आमी तेंच पळयलें की पावसा वांगडा एक पॉलिटिकल दुमशनां सुद्दां गोंयान चालू जाल्लीं आसा. एक मंत्री गोविंद गावडे हांच्यांनी एक 2 दीस पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो, एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलो की खंय तरी एक काम जावपा खातीर तुमकां एक कितें दिवचें पडटा फायल मूव करपा खातीर. तुमी कितें म्हणूंक सोदता? तिने बरो प्रश्न केलो की पावस पडल्या उपरांत म्हणल्यार तूं कशें पावसाच्या दिसांनी एक मंत्री पावस पडल्या उपरांत खरें म्हणजे अळमी तरी एक वयर सरता नाल्यार तरी बेबे तरी रडटा. आतां काल गोविंद गावडेन जो स्टेटमेंट केला पळय तो एक्चुअली खरें तरी सिरियस मॅटर. कित्याक एखाद्या मंत्र्यान स्वताच्या मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर असो आरोप करप म्हणजे ही सादी गोश्ट न्हू. म्हणजे भ्रश्टाचार खंय पावला तेचो विचार करा. जेन्ना जबाबदार मंत्री म्हणजे फर्स्ट टायम न्हू, सेकंड टर्म ते जाता हो, जो इतकी म्हत्वाची खाती सांबाळटा आनी एका खात्याचे आरोप करता आनी त्या खात्याक ताळे मारचे म्हणटा. तें खातें कोणाचें? आदिवासी कल्याण खातें. तें म्हणजे जो आमचो नीज गोंयकार पळय आसा पळय तांकां तें खातें आर्थीक म्हण खंयचें म्हणजे मदत करता. अशा खात्याचेर एखाद्या मंत्र्यान आरोप करप म्हणजे खरें म्हणचे जाल्यार सीएमान ती मॅटर सिरियसली घेवन ताका टायम न दिता खरें म्हणचे जाल्यार मंत्री म्हणजे डच्चो दिवपाक जाय आसलो. हें आतां गोविंद गावडेचे पयलेच फावट न्हू. तो कितें ताका दिसता की आपूण कितें केलें आनी आपल्याक पचोवन वयतलें म्हणून. तेजें कितें जालां मरे? नाटकान पार्ट करता करता ताका दिसता एखादी भुमिका आपणे उठयली की ती आयुश्यभर आपल्या अंगान छंचारल्या भशेन तो उलयता. तेजी बॉडी लँग्वेज पळया मरे. एकदम वादग्रस्त मंत्री म्हणून आमच्या गोंयांत सद्याची परिस्थिती कोण आसा? गोविंद गावडे. जेन्ना कला अकादेमीचेर आरोप जाता, जे कला अकादेमीचो अध्यक्ष म्हणून तो जवळ जवळ म्हाका दिसता आतां 8वें वर्स तेजें सांबाळटा, जो 65 कोटीचे स्कॅम जाले म्हणून प्रत्येक कलाकार आनी सर्वसामान्य जनता आनी आमचे गोंयकार वचून आवाज उठयता. तेजेल्यान विचार कर गोविंद गावडे कितको भितर रुतलेलो आहा तो. म्हाजे जाल्यार एज अ गोंयकार आमचो टॅक्स पेयर म्हणून सध्या खरें म्हणचे जाल्यार प्रश्नाचें गांभीर्य वळखून मुख्यमंत्र्यान ताका खरें म्हणचे जाल्यार इमिजिएटली काडून उडोवपाक जाय. गेल्या 1 वर्स पयलीं असोच एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, तशें खुबशे स्टेटमेंट. तेन्ना कितें एक्शन जावंक अशें तुमकां दिसता? कशें आसा तेन्ना गंभीर आरोप तिणें कोणाचेर केलो? ऑफिसराचेर केल्लो. आनी खरें म्हणचे जाल्यार तें सुद्दां मोठें प्रकरण. ते सत्ताधारी पक्षान ताका सांबाळपाचो तेन्ना प्रयत्न केल्लो. तेन्ना त्या टायमाचो अध्यक्ष कोण सदानंद बाब तानावडे तेणी म्हटलेलें जेन्ना आमी कारवाई करतले, दखल घेतले, पण ते कांय सांगना. की त्या वेळार तेणी कितें म्हटलेलें, एखाद्या ऑफिसराक आपूण येतलो कापतलो. आतां जेन्ना तूं एखादो मंत्री एका अधिकाऱ्याक जबाबदार कापतलो म्हणटा म्हणजे तेजी खंयसर हें पावल्लें आसा. माज मस्ती म्हणटा तेका न्हू. तुका सत्ता ही कायमची गोविंद गावडे सत्तेर आसतो हें धरून आनी आयुश्यान पण ताम्रपट घेवन येना. आयुश्यभर आपूण मंत्री आसतलो, मुख्यमंत्री आसा, आमदार आसतलो. हें टेम्पररी. आयज म्हाका फाल्यां तुका. पण जेन्ना आमी गोंयांत रावता पळय त्या वेळार सदांच प्रत्येकान विचार करपाक जाय. मंत्र्यान, अधिकाऱ्यान, बाबा आपूण कितें उलयता पळय तें गोंय धाकटुलें. फाल्यां आपल्यान त्या पदा वयल्यान सकयल देंवल्या उपरांत आपल्याक 4 चौगांत भोंवंक जाय म्हणून. रिएक्शन तुका बॅक रिएक्शन केन्ना तरी येतलें. पण जे सध्या गोंयांत पळय जे चालू आहा खतखतें न्हू, तें जनतेक मरे फक्त 3 पयशांचो तियात्र कसो जनता फुडें पळयता. कित्याक जनता आमची शांत न्हू. हेच तर एकामेकाचो लुटमारीचो किंवा करप्शनाचे आरोप करपाक लागले जाल्यार आनी उलोवपाचें कांय ना न्हू. इनडायरेक्टली सरकार करप्शनान बुडलेलो आसा अशें गोविंद गावडेक म्हणपाचें आसा. थँक्यू.